दिव्यवाणी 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 दिव्यवाणी. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदा सर्वता. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिताव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले, स्वामी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी प्रितुमेच्या रचणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो, आंकवार मोरयेतावन जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव थीर सतमनता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सतमनता. ही सता आनी कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सता हांव सतमनता आनी उसारता. कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्यांत. तूं फटयनाय वा फटवोन पडनाय. ह्या भावार्थान जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. बरवशाचें विधान. सरस्परा देवा, तुजे कृपेन सर्व म्हज्या पातकांचें बोगसाणें आनी हे जिणये उपरांत सासणीक सुख जोडटलो म्हूण हांव बरवसतां. कित्याक तूं सर्व पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार, आनी तुवें तें भासयलां. ह्या बरवशान जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां. कित्याक तूं व्हरतो, अपरिमीत आनी सर्व बरो, आनी सर्व मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोवंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर्व म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कंटाळटा, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूं प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अपमान केलो. देखून तुजे कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाताक करिना म्हूण आनी पातकाचे समय सुकयतलो म्हूण तिर्निचेव करता. आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी कोबार हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नामान मरये कुरपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरये कुरपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नामान मरये कुरपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या, बोडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतिल्ले आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता. त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन, म्हजी मौत उजवाडाय, म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरल्या बावर्त्यां पासत मागणें. सासणाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी, समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयाक पडटां, हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां, व्हड तुजो उपकार मानता, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळ्ळोय म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो म्हजी कूड तुज्या हातान दिता, म्हजी चिंतना, म्हजे सोबत, म्हज्या आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकाच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू तुज्या कुर्साच्या कश्टाच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सुमेस्त पातकां, म्हज्या पातकाची काकूळत कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा, आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकूळत कर, म्हाका पातक्याक बक्षी. सकाळींची भेटवणी. ए जेजूच्या दैवीक काळजा, आयच्या दिसाची सर्व म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोव पवित्र सक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या सोमेस्त इराद्या पासत भाग्यवंत अंकुआर मोरयेच्या कथावीन काळजा मारिफात हांव तुका भेटयतां. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलेच्या इराद्या पासत आनी पापा साहेबान ह्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर्व हांव तुका भेटयतां. सर्व तुजे पासत हे जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, हे जेजूच्या देव काळजा, तुजें राज येवं. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व पातकांची शिक्षा मापी जोडूंक हांव कुशी व्हरतां. सोम्यान जेजू, तुज्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक, जातून ताका उजवाड, गटाय आनी बुजवण. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मरयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. नामान रानये, काकुळतीचे माये, नामान आमच्या जिवा, अमृता आनी बरवशा, तुका आमी उलो मारता. आमी परदेशी येवेचीं बाळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता. आस्कार हुस्कार सोन आमी तुका रुदान करता. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजू आमकां दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी आंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दितां आनी म्हजें भक्तीपण तुजें तें दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पितां. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना, देखून हे मोगाळी माये, हांव तुजो जाल्ले वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. निस्कळपण जोडूंक मागणें. नामान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करनातल्या तुज्या गर्भ सांबावा मारिफात म्हजी कूड निस्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर. नामान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करनातल्या तुज्या गर्भ सांबावा मारिफात म्हजी कूड निस्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर. नामान मरये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करनातल्या तुज्या गर्भ सांबावा मारिफात म्हजी कूड निस्कळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत कर. देवाचे उपादेस. पयलो, एका निजा देवाक मान दी. दुसरो, देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका. तिसरो, आयतार आनी सोंताचे दीस भाग्यवंतपणी सांबाळ. चवथो माय बापाक मान दी. पांचवो जिविशी मारिनाका. सवो प्रद्वार करिनाका. सातवो चोरिनाका. आठवो फोटसाक सांगनाका. णवो पेल्याचे स्त्रियेची आशा करिनाका. धावो पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. पवित्र सभेचे उपादेश. पयलो, आयतार आनी सोंताच्या कायद्याच्या दिसांनी मीस भेटोवचें आनी त्या दिसाच्या पवित्रपणाक अडकळ हाडटा तो वावर करिनासता रावचें. दुसरो, पवित्र सभेन नम्यारलेल्या दिसांनी जिंजवार करचो आनी मांस खायनासतना रावचें. तिसरो, वर्साक एक पावटी पुणी कुमसार जावचें. चवथो, पास्कांच्या वेळार पुणी क्रिस्त प्रसाद घेवचो. पांचवो, पवित्र सभेच्या आनी तिच्या म्हणयाऱ्याच्या गरजांक पावचें. साक्रामेंत या संस्कार. पयलो, पवित्र स्नान बाप्तिज्म. दुसरो, थिरावणी क्रिज्म. तिसरो, क्रिस्त प्रसाद येवकरिस्त. चवथो, प्राचित कुमसार. पांचवो, पिडेस्तांची मागणी सांतुसांव. सवो, याजकाची संस्करणी वोर्द. सातवो, लग्न मात्रिमोनी. पवित्र आत्म्याची सात देणी. जानवाय, गिन्यान, बूद, गटाई, समजणी, भक्त, देवभिरांत. पवित्र आत्म्याची 12 फळां. माया मोग, संतोष, शांती, सोंसणीकाय, दयाळाय, बरेपण, उदारपण, सादेपण, विश्वासीपण, मनसुगी, स्वदमन, निस्कळपण. दयाळ करण्यो. मुखेल दयाळ करण्यो 14. कुडीच्या फायद्याच्यो 7 करण्यो. भुकेल्ल्यांक जेवंक दिवचें, तानेल्ल्यांक पियोवंक दिवचें, विणग्यांक न्हेसोवंक दिवचें, निराश्रितांक आसरो दिवचें, पिडेस्तांक भेट दिवची, बंदेंत आसलेल्यांक भेट दिवची, मेल्ल्यांक निके पुंचें. आत्म्याच्या फायद्याच्यो 7 करण्यो. दुबाव्यांक बूड सांगची, नेणाऱ्यांक शिकोवचें, पातक्यांक देवा थंय परतूंक पेसाडचें, दुखेस्तांक बुजोवचें, अकमान भोगसुचें, हेरांनी दिवची इजा सोंसणीकायेन सोंसची, जिव्या आनी मेल्ल्या पासत मागचें. महापातकाची 7 मुळां. गर्व, अबलेस, कामातुराय, राग, पोटार्दपण, मोसोर आनी आळसाय. निमाण्यो 4 वस्तू. मर्ण, झडती, यमकोण आनी सर्ग. 8 बागी. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसात ती कितली बागी, सर्गींचें राज तांचें. रुदान करतात ती कितली बागी, देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली बागी, पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची कुशी करूंक बुकेतात आनी ताणेतात तीं कितलीं बागी, तीं दादोशी जातलीं. दया दाखयतात तीं कितलीं बागी, तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितलीं बागी, देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरतात तीं कितलीं बागी, तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासत दगदनी भोगतात तीं कितलीं बागी, सर्गींचें राज तांचें. म्हजे पासत तुमकां अकमान सोसूंक, दगदणी भोगोवंक आनी सर्व तरांची घडपा करून तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितली बागी. संतोश आनी उल्हास पावा, कित्याक सर्गाराजांत येतेच प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात.